सर व्हायरल हो शब्द आतांच फामाद जावपाक लागला. लोकांची सोंगां धर और व्हिडिओज धर इंस्टाग्राम फेसबुकाचेर सगळ्यात कडेन फामाद जाता. रिचींग टू अ लार्जर ऑडियन्स हॅज कंपॅरेटिव्हली बिकम इझी. त्या वेळार जेन्ना हडवताल बेबो आयलो, बाबूचे लग्नाक हे जे कवितावरी जी पदां आयलीं दर एका भुरग्यांच्या तोंडार ती आसतालीच. त्या वेळा वयली तुमचें फेवरेट पद खंयचें? त्या वेळार जेन्ना हांव भुरगो आशिल्लो, बाबा तशें खूब पदां बरयतालो. पूण त्या वेळार आकाशवाणी आशिल्ली, ऑल इंडिया रेडिओ आशिल्लें. ऑल इंडिया रेडिओ लोक सगळे आयकताले, खळार मळार आयकताले, बाकीचे कार्यक्रम आयकताले आनी तातूंतल्यान ही पदां लोकांच्या कानार पडटालीं. आनी त्या भायर त्या वेळार लोकांचें वाचनूय खूब आसतालें. पूण त्या वेळार थोड्यो भुरग्यांच्यो बी अशी बाबाच्यो हडवताल बेबो सगळ्यांक पॉप्युलर. म्हणजे लोकां मदीं इतले पॉप्युलर की आनी बाबाक ते एकदां अशी बाबा सदां सांगतालो की एक कडेन आपूण गेलो घरान आनी दारान मारलें, थंयचे घरांतले भुरगे आयले आनी भुरग्यान वचून आवयक सांगलें हडवताल बेबो आयला म्हणून. आनी बाबान तेन्ना म्हणलें की हाजेहून आपल्याक व्हडलो पुरस्कार ना की भुरगो आपल्याक आपल्या कविते वयल्यान आपले वळख सांगता सारकें अशें. ते शिवाय बाबा आमकां खूब पदां म्हणून दाखयतालो. आतां बाबाची पदां आमच्या मामागेर पोरां बारा, माजराचें काजार, बोमो गेलो बोंबय, ही पदां बाबान म्हणजे भुरग्यां खातीर, भुरग्यांचे बाल साहित्याचें उलयता पयलीं, तातूंत बाबा ही पदां आपली चाल दिवन आमकां म्हणून दाखयतालो. बाबा हरशीं व्हडलो संगिताचो जाणकार न्ही, पूण आतां पळय बोमो गेलो बोंबय बाबा कसो म्हणटालो, बोमो गेलो बोंबय आनी हाडले बोमील चार, बोम्याच्या बायलेन बेगीन बेगीन बोम्याक काडले धार. ही चाल जी आसा ती बाबा स्वता दितालो. मागीर आनी एक धरया, माजराचें काजार, भल्ला बाजार आसा काजार, काजार माजराचे, मुंबय साकून हाडला म्युजीक 12,000चे. अशें ही जी चाल आसा न्ही ती आमकां बाबा म्हणून दाखयतालो. आनी सुद्दां बाकीच्यो ज्यो हे आसा, पूण आमकां ह्यो सगळ्यो कविता बाबाची पदां, कविता पेक्षा पदां म्हणल्यार चड योग्य जातलें, आमकां खूब आवडटालीं. कित्याक बाबा आमकां स्वता भुरग्यांक घेवन म्हणून दाखयतालो आपली कविता. आनीक त्या भायर बाबुलें लग्न, तें म्हाजें फेवरेट पद. बाबुलें लग्न कांय वेळ पळोवप्याक एखादें खबर नासत, कित्याक ते पद अशें येवना, म्हणजे संगीतबद्ध अशें गीत अशें येवना. बाबा हे स्वता म्हणटालो ती थंय परत बाबाची चाल. आनी हांवें पळयल्या ज्या कडेन बाबा खंय असो फंक्शनाक गेलो, पार्टेक गेलो की बाबाक ती मागणी, बाबूचें लग्न म्हण, बाबूचें लग्न म्हण. कित्याक इतलें तातूंत एक अशें अशी पद्दत अशी आसा की खूब गोश्टी पयलीं सांगप जाता. ते बाबूचे कोण आयले, हे आयले, ते आयले, मागीर एंडाक तो क्लायमॅक्स जाता. आतां एक हांव सगळीं म्हणून वेळाचें नंदन आसता की बाबूच्या लग्नाक भुरगीं आयलीं, भुरगीं मुरगांवची, बाबूच्या लग्नाक जाणटी आयलीं, जाणटी झारबागची. मागीर फुडें बाबूच्या लग्नाक माकडां आयलीं, माकडां मडकयची, बाबूच्या लग्नाक कुकडां आयलीं, कुकडां कुडचडची. अशें फुडें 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 अशें मागीर आमची रांदपी धरले, गावपी धरले, वाडपी धरले, नाचपी धरले, खंयचे खंयचे गांव, म्हणजे प्रत्येक तातूंत सगळे गोंयचे गांव आयले, सगळे वटेंतले गांव आयले. आनी एंडाक कितें आसा की बाबूच्या लग्नाक सगळे आयले, बाबू आयलो ना, बाबूच्या लग्नाक सगळ्यांक सांगले, बाबूच्या लग्नाक सगळ्यांक सांगले, बाबूच्या लग्नाक सगळ्यांक सांगले, बाबूक सांगले ना. ही चाल सुद्दां बाबाचीच. म्हणजे आमकां हाजी सगळीच आवडटाली. ही कविता आमकां बाबाची, म्हणजे बाल साहित्यांतली ही आवडटाली. आनी म्हाका जे बाबान जितले इतले साहित्य प्रकार हाताळ्ळे, म्हणजे ताजे बाबान बरोवप केलां, कथा धर आनी कविते भितरूच कितलेशेच प्रकार आसा. चार वळी आसा, भक्तिगितां आसा, देशभक्ती गितां आसा, किंवा प्रेम गितां आसा. तातूंत तरेतरेचे प्रकार आसात. तातले भितर म्हाका बाबाचें बाल साहित्य आवडटा. म्हजो स्वताचो हे आशिल्लो आवड ती बाल साहित्याची. आनीक बाबाची गितांची, तांकां संगीत दिवन जे गीत केलां, कित्याक बाबाक ते लय ताल सामको बरो जमतालो, कळ्ळें. आनी ताजे त्या प्रमाणें प्रभाव. आतां एकूच तातले भितर कितलींशींच पदां कितलींशींच आसा. तातले तातूंत भुरगेपणांत म्हाका जी आवडटाली ती ते जिवीत आमचें अशें म्हणून एक बाबाचो चित्रपट त्या वेळार 1970s
तातूंत पदां बाबान बरयलीं. कोणी लोक अशे बाबाचे फ्रेंड किंवा हे खंयच्या पार्ट्याक गेले, फंक्शनाक गेले जाल्यार म्हजे कडल्यान ती म्हणून घेताले. तातूंतली एक ते म्हाका दिसता त्या चित्रपटान 4 काय 5 पदां आसा. तातूंत ल्हारा ल्हारा म्हणून एक पद आसा. ते अजून लोकांक अजून पर्यंत खूब जाणां अशें आयकून जाणा. केन्ना ते पयलीं ते रेडिओर वाजताले. आतां ना, ते म्हाका खूब आवडटा. जे हांव 2च वळी म्हणून दाखयता. ल्हारा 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 तारू तुरू तुरू धांवता, भुरू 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 वाऱ्यार मन म्हजे हालता, दर्यांत सूर्य देवला, भांगरा वेळ पावला. हे म्हाका भुरगेपणांत हे पद म्हणजे तातूंत एक मेलोडी आसा ती ते ड्युएट. बरोबर बरोबर. हा ती चाल सर बाबानूच लायल्ली काय ना, चाल विजय भास्कर म्हणून थंयचो तो सावथांतलो हो. आनी तातूंत ते प्रोफेशनली ते म्युझिक जाल्ले. तूं बाकीचे जे सांगल्यात त्यो चाली बाबाची अशी बालगितांचे.